Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. Stellar Academy has produced Goa's best results in JEE Main 2024. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. आनी तुमचें आसतलें हे पार्टी रेवोल्युशनरी गोवन्स नॉर्थाक मनोज, सावथाक रुबर्ट. सो आमगेलो फूल सपोर्ट रुबर्टाक because as a Revolutionary Goans, that's the only party that is there who can go and at least speak something in the parliament. लोकांकूय बऱ्या पडटलें, कित्याक जे पट तुमी आतां चोयले, हे पयलीं पडे एम पी आहलोले तितू वर्सां तेमी कांय केलें ना. ते आतां इलेक्शन आहा तेतून उठताय, पूण आमगे भुरगे काम करताय. तुमी मनोजा देखून चोयला आसतलो कितले इश्यूज घेता, रॉबर्ट देखून कितले इश्यूज घेता. So we support Robert for this election, for 2027, for MP election. म्हजे जे 9500 मतदान दिला ते मगो तर्फे म्हाका लोकांनी दिलेले आसा, म्हज्या पेडणेकारांनी म्हाका दिलेले आसा. त्याच्या बद्दल म्हाका गर्व आसा. जर आयज तुमच्या समोर जो उबो आसा हो राजन कोरगांवकर, हो मगोचो एक सादारण कार्यकर्ते ह्या नात्यानच उबो. आनी जेन्ना मगो आनी बीजेपी हेंच्या जेन्ना घटक पक्ष आसा, घटक तेंचे संबंद आसा, सो नाईल म्हाका आनी तेचेर सांगू शकना की बिंग अ कोएलिशन हे हांव तेचोच पार्ट आसा आनी म्हज्या पदाधिकाऱ्यांच्या विरोधात हांव वचूं शकना. सो म्हजो तेंच्या वांगडा, ह्या सरकारा वांगडा साथ आसतली. सद्या खरें म्हणजे कितें आसा, हे इलेक्शन जे आसा हे राष्ट्रहिताचें आसा. हे नॅशन आमी जसं नॅशन म्हणजे कशें, नॅशन फर्स्ट. सो ह्या हिशोबान लोक जे म्हजे स्पेशली पेडण्याचे मतदारसंघातले जे संघातले लोक आसात, हे सुशिक्षीत तर आसात, ते ह्या टायमाचेर योग्य उमेदवार निवडून हाडटलेच.